Hello guys, I present before you my first mini vlog on my YouTube channel Ami Goenkar Baba. So हांवें एक अटेम्प्ट केला एक धाकटो मिनी व्लॉग तुमच्या मुखार दाखोवपाक. सो I hope तुमकां मिनी व्लॉग लायक जातो म्हूण. सो आयज आम वयताय कॅम्बर सँड्स बीच हिंगा. सो I hope तुमकां व्लॉग तुमकां लायक जातो म्हूण. So let's get started. Okay, so guys, we started our journey from Hounslow आनीक आतां जालें 7 a.m. आनीक it will take us 2.5 hour to reach Camber Sands beach. So आतां आमी सगले बसी मूव जाताय आनीक सीट सोदताय खंयच्या मेळटो काय म्हूण बसपाक आनीक थंय सामान भरताय. So now we are ready to go Camber Sands beach. आवय, फाटल्यान आनी कोण वळखीचो आसा हेचो? आरे, ब्रँडन दिसता. सो गायज, फायनली हांव पावल्याय Camber Sands beach. It's a really beautiful beach. आनीक पयले पाटी हांव you के पावल्या, फर्स्ट टायम हिंगा कॅम्बर सँड्स बीच पावलां. आनीक सारको गोंयच उगडा आशिल्लो, सारको गोंयाय आसा आजसो हांव बिची कडेन. म्हळ्यार ही कोलवा बीच न्हू, ही कॅम्बर सँड्स बीच म्हणटाय ती. सारको थंड वार माता बिचीचे आनी कोस सारको तोंडा पोट सायबा. अंकल, बरा मरे? या, काम ऑन. सो सगलीं आम सेटल डावन जाताय आनीक सगलें सेट जाता म्हळ्यार आमगे यूथ म्हणपा लागले गेम खेळया मू. आनीक चोय, आतां आमी खेळटाय डॉग एंड the bone. वय गायज, भुरगेपणा जायते पाट खेळ्ळे गेम, आतां आनी कितू वर्सांनी खेळटाय. चोय, अंकल म्हणटा, बाये तूं काडटा हांव काडचो? काड मुगो, काड मुगो बाये, तूं काडटा हांव काडचो? वचो वयन म्हूण गेलो. तूं खेळटाय म्हळ्यार आम केदो हाल खेळपाक काय म्हूण. कबड्डी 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 कबड्डी, ए ए, कबड्डी कबड्डी कबड्डी. चोय चोय, डॉग येता बोन न्हय, कबड्डी खेळटाय. ए, कबड्डी कबड्डी कबड्डी. चोय चोय, तापटायतो ना, तापटायतो म्हणटा तें. चोय चोय चोय, काळ्या तापटायतो म्हणटा. आवय आवय, येयले तो आनी दोग जाण प्लेयर येयले. आवय आवय आवय, काड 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 काड. आवय, धांव धांव धांव. आवय आवय, धर धर धर. पळ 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 पळ, मार तेका, मार सोणाका. आनी म्हजी माईचो ही गेम आनी हांव पयले पाट खेळटा सायबा. पांयांतल्यान बोल पास करपाची ही आनी गेम म्हाका सारकी युनीक लागल्या. पयले पाट खेळटा. आवय आवय, कोण खुंयच्यान बोल काते, कोण खुंयच्यान भायर काडे, कांय कोणा सायबा. आवय. चोय चोय, तूं काडनाका, पयलें सांगत तुका. चोय, तुवें काडलें न्ही, तुका जेवण दिवपा ना हांव, पयलीं सांगता. चोय चोय, काडनाका. तूं आनी खंयची काडनाका. पुलाव खबर कोता? आम हांवें जिरयलें मुळ्या हे आख्खे गेमी म्हाका एकू भुरग्याक बरें दिसोना. तो म्हणटा, तूं बाब हेडे, आपूण आपले रोस काडपा तो काटो मू. आनी हाचो गेम काबार कोराय मोचो ब्रँडन रेफ्री मोदी येयला. And it's time to go back. वचूया. आमगे रॉक स्टार गितार वाजयता, म्हळ्यार गितार तें दिसती कोण. So guys, we really enjoyed this picnic. आनी केदो दीस काबार जालो कांय कळना, and we really had a good time. So guys, if तुमकां हांव मुगे धाकटोसो व्लॉग लायक जालो जाल्यार like, share and subscribe my channel आमी गोंयकार बाबा टू गेट अपडेटेड. आनी हे चॅनलार तुमकां पळोवंक मेवतले जायते कॉमेडी विडियोज, असले मिनी व्लॉग्स, तशेंच new new songs. So subscribe my channel and press the bell icon to get updated. मोग, पीस अँड नमस्ते.